Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मानाक सरेस्पोर सोलवितलो आणि तांकां तुझे अधीन करतलो. एक वाटेन तुझे विरोध आयिल्ले ते 7 वाटांनी तुझे मुखले पडून दवतले. Psalm chapter 89 verse 22. कोणसोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना, कोणसोच नश्टो मनीस ताचेर जैत व्हरचो ना. Psalm chapter 89 verse 23. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची पूड करतलो, ताचो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो. 2 King chapter 32 verse 20. तेन्ना हेजकिया रायान आनी अहोमाच्या पुता इजाईयान प्रार्थना केले आनी ह्या विशीं सर्गाक बोब मारली. सरेस्परान एका दुता दडलो आनी ताणें असिरियाच्या रायाच्या शिबिरांतल्या हर एक वीर झुजाऱ्यांक, अधिकाऱ्यांक आनी सेनापतीक जिवशी मारलो. सेनाकेरीबान लजीन बुडोवन आपल्या देशाक परतूंक जाय पडले. तो आपल्या देवाच्या मंदिराक आयलो तेन्ना ताच्याच पुतांनी ताका तलवारींनी जिविशी मारलो. Psalm chapter 60 verse 12. देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मानाक तो पांयतळा मस्तितलो. Psalm chapter 44 verse 5. तुझे वरवीं आमच्या वैरीक आमी शेवटिले, तुझ्या नांवान आमच्या विरोध्यांक पातळान मस्तिले. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 91 verse 2. तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. तांणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बाबार दवर, तवळ तूं बचाव जातोले आनी तुजें घराणें बचाव जातले. Psalm chapter 77 verse 13. देवा, तुजो वाटो पवित्र, आमच्या देवा इतलो व्हरतो देव कोण आसा? Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. Psalm chapter 6 verse 8. तुमी सर दुराचारानो म्हजे तावन पयस सरा, कित्याक म्हजे वृदान सरेस्परान आयकलां. Psalm chapter 119 verse 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो विश्वास दवरतां. Psalm chapter 1 verse 6. कित्याक नितिवंताची वाट सरेस्पोर राखता, पूण कोट्यांची वाट नासाक पावयता. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दितां, पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन दितां.